Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आणि निवडणुका समोर आहेत, त्या दृष्टीनं बीजेपीची जी काही स्ट्रॅटेजी आहे, कारण आपल्याला माहिती आहे की Michael is a very senior leader, त्यामुळे तिकडची काय परिस्थिती आहे, स्ट्रॅटेजी आहे, ती समजून घेण्याचा प्रयत्न मी केलेला आहे. सर, तुम्ही काल जी धुसफूस झाली बघा, वैयक्तिक धुसफूस झाली, त्या संदर्भात काय म्हणायचं? काही धुसफूस वगैरे नसते हो. एखादा डिफरन्स ऑफ ओपिनियन एखाद्या विषयावर म्हणजे धुसफूस थोडी असते. सर, तुम्ही वन टू वन प्रत्येकाशी संवाद साधताय, प्रत्येक आमदारांशी. जवळपास 30 आमदार काल रात्री पण होते. पुढची स्ट्रॅटजी नेमकी काय काय म्हणणं आहे मी आमदार? आता जे काही आमचे प्रमुख लोक आहेत, त्यांच्याकडे जाऊन देखील वैयक्तिक त्यांच्याकडनं एकूण परिस्थिती समजून घेणार आहे, so that we can take a म्हणजे एक इन्फॉर्म डिसिजन्स आम्हाला घ्यायचे आहेत. मला विश्वास आहे की गोव्यामध्ये परिस्थिती जी आहे ती पुन्हा सरकार निवडून आणण्याची परिस्थिती आहे. त्याच्यामध्ये फाईन ट्युनिंग करण्याची गरज आहे. मायकलान शिवोले घरकान्नीक दवरपाची तयारी केल्या. फडणवीस मायकलाक मेळूंक कळंगूटे गेल्लो. Since I am the member of BJP, आमकां आमी ताका सांगपाकूच जाय की आमची मिसीस डिलायला लोबो हे शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन बसता म्हणून आनी ताका आमी हें सांगलेलें आहा. तर तेंच्यानी तुमकां ओके म्हटल्यार की तशें फाटीं कांय सर ना. तेणें he smiled आनी सेड that right टायमार आमचें डिसिजन कितें आहा पळय तें जातलें. तशें पॉझिटिवली कांय उलोवंक ना, नॅगेटिवली कांय उलोवंक ना, पूण आमी एक्सप्रेस केला. सरकारी नोकऱ्यांक तरणाट्यांच्यो लायनी. सगळ्यांक सरकारी जॉब दिवप शक्य ना. मायनिंग बेगीन सुरू जावंक जाय म्हूण मयेचो आमदार मागता. आतां कितें जालें तर मागीर चडशे लोक सगळे गव्हर्मेंट नोकरी सोदता. आज म्हजे कडेन हांव ऑफिसान बसता, एका वेळार बसता तेन्ना 4-4 तास बसता हांव थंय आनी 400 400, 500 500 भुरगे आज कामाक नोकरी सोदता. सो आतां it is high time. हांवें मुद्दम तांकां सांगलें की तुमी सगळ्या लोकांक काय गव्हर्मेंट नोकरी दिवंक शकना जाल्यार mining industry should be open up at the early. हरिल्ले बीजेपीचे फुडारी खंयच्या आदारार तिकेट सोदता काय म्हूण इजिदोराचो प्रश्न. People who are defeated are saying that today we stand a chance. People who have betrayed the party also say I want to contest on BJP ticket. What right you got to claim when you have ditched the party? You have spoiled the party chances of forming a government that on their own. You cannot ask for ticket. Now every constituency people, the candidates are asking for tickets. So wait and watch. So I gave my explanation. Sopte आनी बाबूस मोन्सेरातूय फडणवीसाक मेळ्ळे. काकोकर म्हणाले की 22 प्लस भाजपचे येणार आणि त्या प्लसमध्ये मी सुद्धा एक आहे. मी सिटिंग एमएलए आहे. 22तला पहिला नंबर माझा आहे, कारण पांढरे नंबर एक आहे, तिथून सुरू होते आहे. त्यांना कितीही दावे झाले असले, शेवटी मी सिटिंग एमएलए आहे. No, basically we said no. As far as Tiswadi, we said that I am confident that we'll win all the five seats. No matter who says what. Okay. Tickets No, I have regarding not. I have not spoken anything about any tickets or anything. It was just my first meeting with him. Just it was a cordial meeting. Sorry. Rohit Monserrate. Why? Why is he? He's not a mayor? He's For a assembly mayor. Election. Huh? What? For the five of them, Rohit Monserrate is there. Who five from them? Tiswadi. Well, I told you no. He's already a mayor now. But this time I assure you, all the five. Let everyone, anyone talk anything whatever they are. Bureau report, Prudent.